भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा 16व्या दिसाची एक बासोणी. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5:6 निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निराश जावन आज रावा नाका. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सकाळी उठ्ठा आसतना त्या देवाक अर्घ दिया. जावं फुरो आयचो तो दीस निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आज जावं फुरो आयची घडी आयचो दीस आयचो वेळ तुका निश्चित केल्लो आयचो जावन आसा. तुका तो उंच उबारता. दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा अपूर्वायचो दीस तुमी आमकां हर एक दीस तूं आमकां दिवन आसाय. बापा आमी सुकते आसा. आमी तुका विसारते आसा. आमी तुका क्षीण करते आसा. आमी तुका फुरफुरते आसा. जाल्यारूय तूं आमच्या लागीं रावून म्हणटा ये पुता आज तुका हांव राखता. एक्सिडेंटांतून अनवरांतावन विघ्नांतावन म्हजो अगणीत मोग तुजेर हांव दाखयते आसा. हर एक दीस म्हजो अगणीत मोग हांव तुजेर दाखयते आसा. तुजेर पळय म्हजे हात. तुजेंच नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर हांवें कांतयलां न्ही. तुजें एकलाचें नांव म्हळ्यार एकलाचें नांव वैयक्तीक रितीन देवान आपल्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयलां. तो मोगाळ तो दयाळ देवा दिव्या अर्घा वाकणी स्तुती होकळा. म्हज्या मोगाच्या न्हू हे 16व्या दिसाची आपुरबायेची बसवणी पेद्रूच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की आपुरबायेन निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वंस उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका डेफिनेटली वंस उबारतलोस. एक नियाळ करया. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 5:38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडोन आसलो. जावं फुरो ताच्या म्हणल्या व्यक्तीने ताका सोडले. ताची म्हणली कोणूच नातली. ताच्या म्हणल्यानी सगळी ताका सांडून गेली. ताणें होप सोडलो जावं की पुरो जाल्यार 38 वर्सां उपरांत
जेजू ताच्या लागीं आयलो. ताणें जेजूक आपोवंक ना. इवन जेजू विशयान कळीत आसा की ना तेय कळीत ना जाल्यार स्वयं जेजू ताच्या लागीं गेलो. ताणें जेजूले मागला की ना तेय कळीत ना जाल्यार निश्चित केल्ल्या वेळार जेजू ते ऊस उबारून त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणटा की पुता बाबा तुका बरो जावं मोन आसा गी. व्यक्ती म्हणटा म्हजी म्हणली कोण आसता. जेजू म्हणटा तुजी म्हणली कोण ना जाल्यार कोण ना. निश्चित केल्लो वेळ हो जावन आसा. हांव तुजो आनी उदक हालोवन तुवें बरो जावची गरज ना. म्हजे तो वाळची दैवीक सकत गुण जावची पदवी तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी आतांच ह्याच घडये वाळून येतली. हो वेळ ते वर्सा एक पटी उदक हालता म्हणून राखून रावची आनी गरज ना. हो वेळ निश्चित केल्लो जावं फुडें. कितले दीस जावन ते हांतुळणार आसाय. तुजे गाय पेकातच ना. तुझ्या मुळ्यांनी सेवा करून करून कन कन खांटाळून गेलात. जांफ्रो तेत रीण तुझ्या शेजाऱ्यांनी तुझ्या मुळ्यांनी इल्ले हेल्प कर थकोन गेलात. आज केन्नेची नालिसायची उतरां तुका उलयतात आसा जांफ्रो. जाल्यार निराश जाय नाका. थका नाका. तुजो भावार्थ त्या सुमेचे दवरसो उणो करी नाका. केदीस तुजी दिश्ट ताचे ते कांसूची ती सकला घाली नाका. निश्चित केल्ल्या वेळार तुका तो उंच उबारतलो आनी कोणच तुका सकयल घालूंक त्या स्वचे जावचे ना. कोणाचे नसना. पळय म्हज्या मगच्यान परतून आमकां उतार पळय जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5. अब्राहमाक उतार प्रायेचेर जे कितें देवान बसयले निश्चित केल्ल्या काळार भुरग्यांचे देणे अब्राहमाक प्राप्त केले. अब्राहमान त्या सुमेचे दवरलो भावार्थ त्या देवाचे दवरलो भावार्थ की दीस निराशाय नासतना की दीस सकयल पडनासतना देवान उतर प्रायर जाल्यार भुरगे ताका लाभयलेस. निश्चित केल्या वेळार तो तुका उंच उबारतलो. परतून पळय लूक चॅप्टर 43 वर्स 48. 12 वर्सां रक्तास्त्रावान सांपोण पिडेन वळवळतली ती स्त्री जेजूची मुस्त कितें भावार्थान आपोडली. तो वेळ तिच्या जिवितान निश्चित केल्लो जावंक पुरो. तक्षण जेजूची दैवीक गुण जावची सकत तिच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली. तिच्या मुखामळान खंत बेसाराय जांफ्रो सगळो दुडू वयसाच्या फाटल्यान खर्सकन ती सलवून वचून जाल्यार पिडा बरी जावच्या बदला तिची पिडा वाडत आयली म्हणटा उतार. निश्चित केलो वेळ जेजून तिका उंच उबारलो. त्या पिडेत संपूर्ण सुटका लाभली. म्हज्या मगाच्यानो लूक चॅप्टर 13 वर्स 11 पळय. 18 वर्सां पाठीच्या भागवून देवसराच्या बंदकणीन कष्ट नासली ही स्त्री सिनोगोगाक येता. उतार देवाचे आयकूंक देवाक मेळोवंक तेन्ना जेजू त्या स्वता आसता. जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर वता. 18 वर्सां तूं कश्टांत आसा की हो तुजो निश्चित केल्लो वेळ आनी काळ जावन आसा. आनी तुवें 18 वर्सां कश्टले पुरो, कंगाल जाल्ले पुरो, खावचल्ले पुरो, ते समस्या उखलून आयले पुरो. आज हांव तुका सुटका लाभयता. आगे ये हांगा बाये तुज्या पिडेतावन ह्याच वेळार ह्याच घडये तुका सुटका. हो वेळ निश्चित केल्लो हांव तुका उंच उबारता. आतां नीट जा. दक्षण ती नीट जाली. जेजू त्या पिडेतावन तिका उंच उबारलो. ह्या सगळ्या फाटल्यान उतार आमकां म्हणटा की
1 Peter chapter 5 verse 6 म्हणटा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुम्ही खालती करा. देवाच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तू खालती केल्ल्या वेळा तुझ्या निश्चित केल्या वेळा देव तुका उंच मारतलो. तुका तू खालतो कर. तुका तू देवाच्या हातान समर्पण दी. तुझे जिवीत जावं फुरो 4 दीस आमी समाधानान आसता. 4 दीस आमी माया मोगांची येता. 4थ्या या 5व्या दिसा 6व्या दिसा इतले साडयो उलय इतले आमी फुरफुरता गे देवाक मनशाक हेरांक सगळ्यांक कितल्या फुडें खोट्या आत्म्याच्या बुलोवण्याक आमी खान दिते आसा. तो आयला नाश करूंक, तो आयला विबाड करूंक, तो आयला तुका देवातान पयस व्हर निराशपण तू जिवितान घाल. तुका एक अस्कत करच्या खातीर देवसार ह्या संवसारात हर एक जिवितान रासले ते आसा. जाल्यार री बळवंत जीव दातर म्हज्या आनी तुज्या खातीर कुर्सार मरण प्राण दिवन ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभून आज पुता त्या बुलोवण्याचो एकलो आसा, ताळतालो एकलो आसा, ताचे उलोवण्याक आज बली जायनाका. तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका. उठ, तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका. तुजो भावार्थ आज घट कर. तुजो भावार्थ आज घट कर. ह्या संवसार आसल्यारी जियेल्यारी वाटेवार केल्यारी तुझ्या देवा सांगता तुवें रावूंक जाय. ताच्या भायर दुसरी वाटच ना. कोण कितलेय म्हणू दी देवा शिवाय एक पान हालोवंक साध्य ना म्हणटात. तशेंच आमच्या मोगाच्या देवाच्या भायरी आमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी देवाच्या भायर वचून थोड्या दिसाक अन्यायान पातकान पडच्या बदलाक देवा सांगात रावन बळवंत जावया. त्याच्या बळवंत हाता खाल आमकांच आमी समर्पण दिवया. देवा तूं चलोवन व्हर म्हाका. तूं चलोवन व्हर. तो देव तुका आयच्या दिसा अनेक वाट दाखयतलो. भिया नाका. दोळे धांपया. ह्या 16व्या दिसाच्या बसोणे वयर आमी नियाळ करता आसतना ते देवा अर्घा दिवन गायनाद्वारे अर्घा दिता आसतना एक नियाळ करया. आज ताच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तुवें समर्पण दिलाय की देखून त्या देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. कळीत ना आज जावं फुरो, फाल्यां जावं पुरो, परवा जावं फुरो, एका म्हयन्या उपरांत जावं फुरो, त्या दाळा पर्यंत सोसूं देव तुका कृपा लाभूं दी. हे गायनाद्वारे देवार गायता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझो मोग जाय म्हाका. सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका. सडानी सड तुझो मोग जाय म्हाका. सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका. हरगा जेजू हरगा तुका. हरगा जेजू हरगा तुका. हरगा जेजू हरगा तुका. हरगा जेजू हरगा तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका. सडानी सड तुजी काकूस जाय म्हाका. सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका. सडानी सड तुजी काकूस जाय म्हाका. हरगा जेजू हरगा तुका. हरगा जेजू हरगा तुका. महिमा जेजू महिमा तुका. महिमा जेजू महिमा तुका. महिमा जेजू
महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका चड आनी चड पवित्रत्व जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका चड आनी चड पवित्रत्व जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका राजेश दुबे तवनो पहिल्या धन्य देवा अर्घ दिता म्हज्या जेवणान केल्ल्या अजायबा खातीर हांव 2 साक्षी दिवंक सोदतां. पयली साक्षी म्हजी हांव हांगा दुबय काम करनासतना म्हजें मिशिनाचें बोट पडून म्हजें बोट कट्ट जाल्लें. कट्ट जावन मागीर सर्जरांनी पुराय केलें. डॉक्टरांनी म्हणलें तुका आनी 6 म्हयन्या मुखार नक्षी आनी येना म्हणून. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन धाडलें. मागीर हांव तिनूय पटीच्या मागण्यांत मागून हाडलो म्हजो हात गुण जावंक आनी कामाक जॉयन जावंक. म्हजे 2 म्हयन्यांनी म्हजो हात सोम गूण जाला. म्हाका नक्षी सोमा आयल्या. त्या खातीर देवाक धन्य देवाक अर्घ दिता. दुसरी टेस्टामनी म्हजी बायल गुरुवार हाडली. ताला ब्रदर प्रकाशाक पटिशन धाडलें नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्याक. तशेंच फॉर डिलिव्हरी हांव बेर्नाल तावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हाका कोलोन कॅन्सर जाल्लें. कठीण पोटान दूख आसली. डॉक्टर लागीं चॅकअपाक गेल्यार ताणें अल्ट्रास करून सांगलें तें कट जाल्लें पोटान कॅन्सर म्हूण कळ्ळें. पूण 2 फावटी म्हाका सर्जरी जाली. त्या सर्जरी वेळार हांवें पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें तें हांव रिपीट करीत आसली. आतां म्हाका कंप्लीट सर्जरी सक्सेसफूल जाल्या आनी 6 किमो जाले आनी 6 किमो बाकी आसात. ते किमो बऱ्यान जावचे खातीर म्हजे खातीर मागा म्हणून विनंती करता. तशेंच म्हजे खातीर मागुल्या ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक आनी सर म्हज्या सैऱ्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान आमकां सुमार आमच्या कुटुंबांत सुमार उपकार केल्यात. ह्या सर उपकारा खातीर हांव काळजान तावन अर्गां दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रायज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासूनी आम्ही जण एकले सांगत उसारता असताना अंगाशी 2 टेस्टमेंट परत आम्ही ऐकूया. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आधार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आधार दिता. सांगता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आधार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मा आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगता म्हणया सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळाक खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें
सगळे तुमच्या उगडासा हाडटलो. रेव्हेलेशन चॅप्टर 2:7 तो तुमच्याकडे उलयता, पवित्र आत्मो तुमच्याकडे उलयता. सांगाता म्हणया पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक. जैते वन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10 पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्यात, कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. म्हजें नांव अनिता आनी हांव म्हाका मेळिल्ल्या उपकाराची साक्ष तुमकां शेता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हजो पूत तवळ पिडेन पडटलो आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोंक विनंती केलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव आनी म्हजो न्हवरो सदांच रिपीट करनासल्या आनी म्हज्या पुताची भलायकी बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजो न्हवरो IELTS एग्जाम दिवन UK इंटरव्यूक वेट करनासलो. सबार्थेन इंटरव्यू येवंक नातल्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोंक विनंती केलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजो न्हवरो सांगून आसल्या आनी देवाच्या बेसावांत बेगीनच इंटरव्यू कॉल येवन ताका काम सयत मेळ्ळें आनी आतां आमी UK येवन पावल्या. देवाक जावन महिमा आनी होगलाप. प्रेज द लॉर्ड. आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी पंगडांक देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजूची कृपा आनी देवाचें बेसांव ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाचे सदांच आसून म्हण मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव लेतिशा. हांव हे डिवायन मसीचे मागणें सदां 1.5 वर्सां जावन आयकोन आसा आनी हांव भाग घेवन आसा. आनी हांवें म्हज्या बॉसाच्या पुताक UK वचोंक वर्ड ऑफ गॉड पेटिशन धाडलें मेळोवंक. देखून तुमी धाडलें तें धाडले उपरांत ताणें आनी आमी करून बरें तरान मागोन जाताना ताका मार्क उणें मेळ्ळे. ताणें रिवेल्युएशनाक घालतना ताचे मार्क 71 चड आयले. ताचे उपरांत तो इतलो संतोश जावन सदां मिसाक वचोन बऱ्या तरान ताणें मागोवंक सुरू केलें आनी ताका लंडन इस्कालांत UKच्या इस्कालांत ताका सीट मेळोन आतां तो थंय सेटल जाला बऱ्या तरान. देखून काळजांत हांव अर्गां दिता आनी डिवायन मसी ग्रुपाकी तुमकां मस्त देव बरें करूं. थँक्यू हालेलुया. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी थांबया. आयच्या दिसा मागया. निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. वळी 7 म्हणटा गे, वळी 7 म्हणटा गे, सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळी तुजी खंत बेजाराय, सगळी तुजी अस्कतकाय, सगळें तुजें उण्यापण आज सकाळच्या वेळा जेजूच्या बळवंत हाताखाल सोड. तुजे काळजांत ताच्या मोगाचो उजो पेटोवन दी. तुजी चिंता ताच्या मोगा तें बांदून हाडले जावं दी. सगळ्या बंदकणीतून तो तुका सुटका सडवून आशिर्वादीत करतलो. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक हांगा जम वचल्ल्या जण एकल्यांक हे मागणे आयकतल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी धराळ दिश्ट लाय. आमी अस्कस बापा परत पडटा बापा. परतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां तूं उंच आसाय. तूं आमकां सांडिनाय सोडिनाय बापा. आमी अस्क तुजे तोंड पयस केल्या रे, तूं आमकां सांडिनाय बापा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. हे सकाळी तो हॉस्पिटल एडमीट जाला बापा. कोणाचो किमो आसा, कोणी कश्टान आसा, दुकान आसा, अस्कत काय आसा, इरार आसात, बेसाऱ्यान आसा. कोणाक काम ना, इंटरव्यू घेते आसात, पैणारी जावन आसात बापा. कोणाचें फंक्शन आसा, विंगड आज गरजेन आमी आसा. कितले बाबडेन आमचे माग म्हणला बापा. आज जण एकल्यांची काकूत कर. तुजी दैवी सकत, तुजी पदवी, तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे दिवय. तुझे दैवीक सत्यान आमकां बोल. आमचो आयचो दीस आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, दैवीक सत्यान भरलो जावं दी बापा. हाता घाल्ले कामां पोंता पावे बापा.
तू आमच्या संगत राव बापा, सगळो दीस तू आमच्या संगत रावूंक जाय बापा. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तुचे नांवान मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे ह्याच म्हयन्यान म्हणजे ह्या सप्तान 28, 29, 30 इन्नर हिलींग आमची रिट्रीट आसा. दया करून कोणे नांवां दिवना, वेगळी वेगळी नांवां दिया. थोडीच नांवां आसात येया. आनी आत्मी गाय आमचे पेकोवचे खातीर त्या सोम्या लागीं मागया. 26, 29, 26, 27, 28 मे कपल्स रिट्रीट. आतांच तुमची नांवां दाखल करा. जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष रिट्रीट येया. म्हज्या मगाच्यान ह्या ब्रेस्ताराय विशेष इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स आराधन आसतलें. दुसरें याजक आनी हांगाचे प्रिचर आसतले. दयाकान सुखय नासतना येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. वासा देवाचे उतार एवक्रिस्त ते बळवंत जावन रावा. सगळं वायट आतां देव आमकां निवारून दी. दीस जावन दी आमचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, जेजू क्रिस्तच्या नांवान. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव राजेश दुबेता न्हू. पहिल्यांदा हांव देवा अर्घ दिता. म्हज्या जेवणान केल्ल्या जेवपा खातीर हांव 2 साक्षी दिवंक सोदतां. पयली साक्षी म्हजी, हांव हांगा दुबय काम करनासतना म्हजें मिशनाचें बोट पडून म्हजें बोट कट्ट जाल्लें. कट्ट जावन मागीर सर्जरांनी पुराय केलें. डॉक्टरांनी म्हणलें तुका आनी 6 म्हयने म्हणसर लागची आनी येना म्हणून. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. मागीर हांव 3 फावटीच्या मागण्यांत मागून हाडलो म्हजो हात गुण जावंक आनी कामाक जॉयन जावंक. म्हजे 2 म्हयन्यांनी म्हजो हात सोम गूण जाला. म्हाका नाकशी सोमा आयल्या. त्या खातीर देवाक अर्घ दिता. दुसरी टेस्टामनी म्हजी बायल गुरुवार जाल्ली. ताका ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्याक. तशेंच फॉर डिलिव्हरी नॉर्मल जाला. येदो व्हडल्या जप केल्या देवाक अर्घ दिता. आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव कलसातान उपकार मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सुरत कालतावन म्हजी दुवेची साक सांगोंक आशेता. इल्ले दिसा पयले म्हज्या 4 वर्साच्या भुरग्याक कठीण ताप आसलो आनी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगलें ताप अशेंच आसल्यार 2 दिसा उपरांत ब्लड टेस्ट करचें पडटा म्हूण. त्या दिसा हांवें धन्यदेवा कडेन म्हज्या भुरग्याची ताप गूण कर म्हूण मागलें. म्हज्या उल्याक पाळो दिवन ताप गूण केलें. ब्लड टेस्ट करूंक फाव करनासतना इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. आनी आचायकी पयले म्हज्या अरेका मागण्यांक जाप दिल्ल्या देवाक अर्घ दितां आनी साक सांगोंक गळाय केल्ल्याक सूख मागतां. तशेंच देवाची उतर कितले जिवाळ आनी क्रियात्मक म्हूण कळीत केल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. हांव उडपितावन देवान आमचे थंय केल्ल्या बरेपणाक साक्ष दिवंक आशेतां. आमी काजार जावन 3 वर्सां जाल्लीं. आमकां भुरग्यांचे देणे फावो जावन येतले. आमी ब्रदर प्रकाश हांकां पिटिशन धाडलें आनी मागूंक विनंती केली. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी रिपीट कर आसलेला. सकाळीच्या आनी दनपराच्या मागण्यांत भाग घेवन आसलेला. आनी जुलय म्हयन्यांत आमकां चरके भुरग्यांचे देणे आमकां फावो जाले. प्रेग्नेंट आसतना साबार रितीचे प्रॉब्लेम आमकां फेस करूंक आसले. वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या वरवीं आमकां पुरा प्रॉब्लेमांतावन सुटका मेळ्ळी. आमचे खातीर मागिल्ला ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक आमी उपकार बावडटा. साक्ष दिवन गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. अर्घा तुका सोम्या जेजू, उगडाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव जैनिशा. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका डिग्रीच्या एक सब्जेक्टान मस्त कश्ट जाते आसले. हांव ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जनवरी 7:7 फिलिप घालांक बरयले पात 4:3. हांवें हे डेली रिपीट करनासलें. म्हाका एग्जाम मस्त कश्ट आसले. हांव फेल जाता म्हूण भिरांत आसलें. हांवें परते ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव रिपीट करनासलें. हांव सब्जेक्टान पास जाल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे पांयाचे बोट 1 वर्सा जावन कठीण दूख आसलें. हांव 3 वरांच्या आराधनांत मागून आसलें. आतां
म्हजे पांयाचे बोट कंप्लीट गूण जाला. देवाक हांव अर्गां दितां. म्हाजे पासून मागल्याक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.